पावलो शी गोंय येयलो 25 वर्सांनी आफ्रिकाचो कितें रेस्पेदा मनशाक. अरे गाराक वयल्या मुंगली सोड म्हाका भोगताय आनी कितें म्हूण सांगता तुमकां म्हारगाय म्हूण पावली खंय. आं भुरगेपणी हांव हुके आडसर हातालो चोर हाता ते आतां पयशे ना पडली तळ्याको आडसर विकताय म्हूण गेलोलो 25 रुपया आडसर रावपाचें 25 रुपया नाल्ला बोंडो येतोच तेका पिका करून आडसरा उदक पिनासो तळ्या उदक पिनकार येयलो खंय पाल म्हजो हांव दूद धाडून पसऱ्याको धाडो आमल्या. आं चलोन असो 15 मिनटां लागताय मोटरसायकल दिन धाडो खबर ना अजून. अरे पिला दूध होय रे. दूध ना. दूध ना म्हणजे दुधा पिका पत्तन पडलो. पिका पत पडो कितको न्हू रस्त्यार मदें गाय येयली. गाय कितको दादो थिंगा आपल्यागे पाडका दूध दिताली. पिका गायेचे पाडकाचेर मारलो आनी गायेचेर पडलो आनी उमतो पडलो. लोक पयले मिस्टेक कोता आपल्यागे गोरवां घेरा रेड्या रस्त्याचे सुटाय आनी मागीर आसको एक्सिडेंट जाता. राव रे पसऱ्या कसो चलोन येवपा 15 मिनटां लागताय म्हूण तुका हांवें स्कुटर दिवन धाडलो 5 मिनटान पावता म्हूण. आतां हो दर जाल मरे पसऱ्या गेल्या तूं कित्या वेळ जालो तुका स्कुटरा लागून. स्कुटर कितें जाली म्हाका खंय स्कुटर पडटा. हांव स्कुटर हातीन दोन घेवन गेला हातीन दोन घेवन येयला आनी हो सगळो कासार जाला. अरे तुवें म्हाका पयशे सांगपा रे लॉस दिसता म्हूण सांगो ना. आनी कोट कितें तर तुका मिक्सर चलोवपा जाणा. कसो मिक्सर रोजची आयन हाडटाय तो बेत कालयताय तो मोदी बर बेचाक उबो मरे आफ्रिकार आफ्रिकार आपल्या आफ्रिकार मनशाडी लागलो तुका आफ्रिका वयल्या थिंगा हांपरी रावताय तुका भिवन धांवतले. म्हाका भिवन हांपरी धांवतो हो हांपऱ्या भिवन गोंय धांवन येयलो. उलोवपाक देख रीत ना तुका जाण मरे प्रेझेन्स ऑफ मायंड म्हणून ना तुका. काल तो आमगेलो कोंगोडसो प्रीम येयला छोपरी हांव आफ्रिकाचो हांवें तेका जेचार राव म्हणलो तूं सांगो तेका तांदूळ नाय. मागीर तांदूळ आहाय आमकोडे तूं तेका सारको फोर्स करता जानकोर जेवपा राव जेवपा राव आनी तो पाक कोण जेवपा रावलो जा मागीर शीत करून तांदूळ हाय मागीर ताका कितें दिवपाचें ते दोणा तोस हाय ते दिवपाचे शितापाडीचे. अरे आफ्रिका सोयलो मनशाचे तांदूळ नाय लॉस केदी. मागीर थिंग कोड्या तांदूळ भात आहा ते हालसा उकड मरे भारांक घाल आनी भारां वयले पयस आनी उकड ते भात. 3 दीस जाले हांव तुका पयशे मागता तांदूळ वाडपाक 3 दीस देखून तूं म्हाका सांगता डॉलर एक्सचेंज केले ना एक्सचेंज केले ना म्हूण. तूं मुको डॉलर दी न्हू हांव डॉलर दिवन तांदूळ वाडटा तांदूळ दिताय तेका कोण दी आमकां डॉलर आहाय म्हूण. आल्याक दिता तुका हांव $100 बोवाळ कोणाक शेजऱ्या लोक आयकता तुका. $100 म्हळ्यार कितू जाताय ते तेजे आतां ते 8,000 पुजावपा जाय. आं तूं मोडून गेल्या मागीर थिंग 800 जायत म्हूण देंवताय खंय ते. तूं ओरान चोय चोय आज कित्या कितें उलयशी तें मुगे हें जाण मरे तूं पिल्यार प्रिडा हय ह्या छोबरी येवपा पाद्री येयना पयसा हे चेडूं हय कित्या कितें पेच कशी आनी आमगे द्रेत सकल उडय सारकोच. राव आनी तें येयलें म्हणटरी आतां म्हाका म्हण तूं तुका कसली घरची खबर सांगपा जाय. हय मागीर तूं कितें करपाचो भितो आपय नोरपा आनी भितो आनी सांगपाचें त्या दिवची लोकां वयची कांय सांगनाक म्हण तूं हांव भितो आपयना तुका. भितो आपयल्या मनशा लॉस जायना. मागीर राव रे तुका कितें सांगपाक जाल्यार सांगपाक कितें करूं कितें कर जाणा मरे म्हाका कितें सांगो सोदता कांतरांतल्यान सांग तें कांतार इस्कोर आनी कांतरांतल्यान सांग म्हाका मागीर सोज मरे तूं कितें सांगलो. बरें येता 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 चोय सांबाळ चोय. पाद्रीन कसो आसा? हांव आहा बरो. ए बोयला तूं कोय विचारला तेणें म्हाका मुगे फिरले तें नाका जायना बाय. तूं बरें आहा मुगो बाय? एकदम बरें. मामी बरी आहा न्हू? आनी पापाक तारवासो फोन बी येयलो? वय पाद्रे येयलो. तुजी ब्याज कशी जाली? जान नोत सारकें सारकें डाबोल मुगे आबी हांव लँडींग जाता कितू दादोसपण भोगलें गार पावता बरें दिसोलें म्हाका म्हणून तुवें रेड सोदायतो तुवें म्हाका. मातशें बेजार आहा तो तेगे डॉलर हाडलो ते एक्सचेंज जायनाय म्हूण 3 दीस जाले डॉलर एक्सचेंज करूं मागता एक्सचेंज जायनाय. बोस बोस बाय. फूंय बसों बसों कांयच ना हांगासर. अरे रेड्या तूं उठ आनी ताका बसों दी रे. बस बस आनी मांडा रे सांगपा बसना. बाय बस. तिला फ्रिजी पेप्सी आहा ताका बाय आनी. शेपाय शेमाय गोंय मोजो बायलान आसतना मेलो. एकूच फ्रिजीन पेप्सी आसली तिका हांव पियेलो. पाद्री तो मदेंच कांतार सो म्हणोंक लागलो. आं ना बाय आमगे एक शेजऱ्याक तियात्र वर्सां वर्स कोताय आमी उत्साहात्रा. ताका रोल आहा 15 कांत आहा एकल्याकूच प्रॅक्टीस कोता. रात आनी 12 उठोन म्हणटालो म्हाका एफ एम लागलो दिसो चुकोन. पाड पडो एक पेप्सी आसलो तो देखून पिवन मेकळो जालो मरे. हो बाय बरोबर आसा पेप्सी बरी न्ही तुका ताळ्या कळ्ळो काय तुका च्या बरी. आं तुला त्या दुदा च्या कोण हाडी दुदा च्या. बायल्यान माय आयल्या तुजी भितर येवंक तुका बी येता. दुदा पिका पायस पोत्तन पडलो च्याव करूंक दूद ना रे आतां. म्हाका आनी सिंती दुना दुदा पिका पोतन पडलो. पाद्री हेवूय कांतार त्याच तियात्रान आसा. 15 कांत एकल्याकूच म्हळ्यार चोय 15 कांत कित्याक ते छाटी लागले जावं. बाय म्हाका सिटी दिलो हे टायमा च्या पिनाय आफ्रिका कळ्ळें तुका. बरी न्ही हेल्था बरी न्ही जिरोण जायना. तुका हांवें मॅगी हाडली आफ्रिकासून तुका सोप सोप करून हाडटा तेका बरो ती मॅगी सोप करून हाड. कित्याक कास्तीक पाद्री तेका? कास्तीक ना आयकी तूं मॅगी. अरे भोंवय ते सगळ्या रे भोंवला जायते गांव बटर चीज ना म्हूण मॅगी घालून आयलो हांवें पाव. आतां मॅगी नासतना सुको सोकुत्तलो रे हांव. सारको पोटा झाडा मरे हो मॅगी तुका उंड्यांक आनी हातो म्हळ्यार कसो मनीस तूं. बाय रागा जायनाका म्हजे मन आनी कितें येयलें तुका सारकी बऱ्या फोटो मोटी कॉफी आनी कॉफी तुका हांव कोण हाडा. आं घरा म्हगे स्पेशल कॉफी हांव आफ्रिका कॉफी करपाक फामाद सारको. एक मातशें खबर घे रे. घराको सगळीं बरीं आहाय बाय न्हू? सगळीं आसात बरीं. ओ कॉफी करूंक गेलो गो व्हडलेश कोण ना तेका. पयर कितें शीत करपा लायलो हांवें तेज केल्या. मागीर कितें करतले गोड गायले आनी गोडशी मो खायले. चोया केसो कॉफी करून हाडटा तो. तूं बरें आहा बाय न्हू? एकदम बरें आसा. बस गो बाय. आं बसलो आहा मस्त. कितें करता काय तो कॉफी फॅक्टरीन गेला. चल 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 पिला हांवें कॉफी करून दवरल्या मेजाचेर तिगांयकू मातशें घेवन यो. हांव ती कॉफी शॉपान पयलीं काम करतालो पयलो गेलो तो. शी कॉफी करपाक सारको फामाद. एक दीस इस्पोर्टा केन्या प्रेजिडेंट आसलो ताका हांवें कॉफी करून सर्व केलो न्ही इतू इस्तीमा जालो गोंयकार एसो कॉफी कोताय म्हूण. अरे पिलात कॉफी हाड रे. दोती मागोन न्हवऱ्यांनी चेड्यांनी ताच्या गोच्यांनी कॉफी हांडी सगळ्याक उडयली कोंब्यांनी. हाड तेरी.